हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी. आमच्या गोंया खातीर कितें चल्लां ह्या आमच्या गोंयांत, कितें चल्लां ह्या गोंयांत. आयज एक खंयची पार्टी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी सांगता गोंयचो मंत्री सेक्स स्कँडलान इनवॉल्व आसा म्हणून. एक वाटेन आमी सिद्धी नायका खातीर न्याय मागता. आमचे सिद्धी नायकाची बॉडी 3 महिने पयलीं बिचार मेळ्ळी आनी सारकी नाका जाल्ले अवस्थेन मेळ्ळी सारकी. आयज सुद्दां त्या चेडवाक, गोंयच्या चेडवाक आमच्या न्याय मेळना. ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, तांकां न्याय मेळना. कितें 5-5, 6-6 जाण भुरगे रेप करतात एका चेडवाचेर, त्या भुरग्यांक न्याय मेळना. अशे कितलेशे केसी आतां गोंयांत जाता आसतले आनी थोडे केसी बाबडी लजेन भुरगीं रजिस्टर सुद्दां करनासतली. कितें आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर आयज परत एक स्टेटमेंट जाता, एक मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा म्हणून, एक मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा म्हणून. देट मिन्स तुमी कितें सरकार चलयलो आमच्या भुरग्या वांगडा, आमच्या आमच्या आवय वांगडा, भयणा वांगडा तुमी खेळ्ळे, तेंच्या इज्जती वांगडा खेळ्ळे. तशें जाले लज दिसपाक जाय तुमकां, लज दिसपाक जाय. नाक बुडय आनी जीव दिया वचा, आनी नाक बुडया आनी जीव दिया. आयज तुमी दाखोवन दिले की तुमी बायलांच्या सुरक्षे खातीर ना, बायलांक यूज करपाक आहा म्हणून. तुमी आयज आयज सेफ आहा रे आमची गोंयची बायलां, सेफ आहा गोंयची बायलां. आं, तुमचे असले नराधम आमी थंय बसयले असेंब्लीन आमची कामां करपाक. तुमची वायट नजर आमच्या बायलांच्या दोळ्यांचेर, बायलांचेर, तुमचे दोळे आमच्या बायलांचेर मरे. आं, बुरशाक आसता जे सारके. फक्त नांव कळोनी कोण तो, नांव कळोनी ना. चपलांचो हार जर गळ्यान घालिना न्हू, बापायच्या कास्ताचोच न्हू पळय जाल्यार. आमच्या भुरग्या बाळांच्या इज्जती वांगडा खेळटात आनी मजा मारतात तुमी. आं, आरे तुमकां थंयसर धाडलेले पॉलिटिशियन म्हणून दल्ले जाले मरे तुमी, दल्ले. शी असले. आनी राजकारणी तुमी जल्मांक येवंक पावनाका. मागता परशुराम बाबा कडेन हेंचो सोक्ष मोक्ष लाय कितें आनी हेंचें घट्टण आनी निसणटाण कर आनी सत्ता भोगून पावनाका. हे पाड पडो हेंच्या सारकें. कितें आख्ख्या गोंयची वाट लावन उडयल्या, दळ भद्री मेले सारके. हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी. आमच्या गोंया खातीर कितें चल्लां हें आमच्या गोंयांत, कितें चल्लां ह्या गोंयांत. आयज एक खंयची पार्टी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी सांगता गोंयचो मंत्री सेक्स स्कँडलान इनवॉल्व आहा म्हणून. एक वाटेन आमी सिद्धी नायका खातीर न्याय मागता. आमचे सिद्धी नायकाची बॉडी 3 महिने पयलीं बिचार मेळ्ळी आनी सारकी नाका जाल्ले अवस्थेन मेळ्ळी सारकी. आयज सुद्दां त्या चेडवाक, गोंयच्या चेडवाक आमच्या न्याय मेळना. ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, तांकां न्याय मेळना. कितें 5-5, 6-6 जाण भुरगे रेप करतात एका चेडवाचेर, त्या भुरग्यांक न्याय मेळना. अशे कितलेशे केसी आतां गोंयांत जाता आसतले आनी थोडे केसी बाबडी लजेन भुरगीं रजिस्टर सुद्दां करनासतली. कितें आनी ह्या पार्श्वभुमी